भाग्यवान कुर्साचे कुर्वे निवरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करूनच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषूंक तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरी फात सासण्याच्या जिण्याचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरी फात. आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या पिता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पा पिता आणि पवित्र आत्म्या देवा गल्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडो दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझो देवान स्वयं फादर इश्श जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझो देवान स्वयं फादर इश्श जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझो देवान स्वयं फादर इश्श जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. गोंड्या मोजा नमन तुका पुरुषांच्या माय महिन्याची तुलो प्राणी चरणांत तुझ्या लागता माये ताबाशिक आमकां देणे मोराची पापा Psalm chapter 27 verse 3. एक पाऊस मुझ्या विरुद्ध तंबू घालू मुझे कालीस भियोचे ना. या शनिवारचे दिसा बापरवायचे उतार 8:30 दिसाचे एक भासोण्यांत उतार म्हणटा एक पाऊस मुझे विरुद्ध तंबू घालू मुझे कालीस आज भियोचे ना. झूज मुझे विरुद्ध उठो म्हजो बरवसो थीर रावतलो. झूज म्हजे विरुद्ध उठो म्हजो बरवसो थीर रावतलो. ओळी 4 पळया अपुरबाईचे दाविदाचे कीर्तन पळया. दाविदाचे कीर्तन म्हणटा सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता. कितें तेच हांव अत्रेकता. तेच हांव अत्रेकता. ते खंयचे जावन आसा पळया. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक
सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. परतून म्हणटा ऐका ह्या वेळार सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताचे मंदिरांत नियाळ करूंक, ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. अपूर्वायचे उतार दाविदाचे किर्तन म्हणटा पळया दाविदाचे काळीज देवाच्या मोगान आसतलें आनी म्हणटा की अपूर्वायन सगळ्या म्हज्या जिवितांत पळया म्हणटा की परतून म्हज्या सर्वेस्पराच्या घरांत हांव रावोंक आशेता. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव रावोंक आशेता. सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूंक आज हांव लालून आसा. ह्या सकाळच्या वेळार तर देवाक आज आमी अर्घ दिवया, ताका आमी दिनवासया, ताका आमी होगळसया. म्हज्या फाटल्यान म्हणा आमचे अर्घा तुका सुम्या जेजू, अर्घा तुका सुम्या जेजू, मोगाळा बापा हर एक दीस तुवें आमकां राखून वेलय. तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या भोवभाग्यवंत रक्तान आमकां नितळ केले. सुम्या हर एक दिसा तुज्या मोगान तूं आमकां भर, तुजी दैवी सकत तूं आमचे देवयते. त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, सुम्या जेजू. कोणूय सांगल्यार तूं आमकां सांगच्या तसलो देव न्हय, कित्याक तूं आमच्या पक्षाक आसाय, तूं आमकां राखोवन आसाय, तूं आमकां सांबाळून आसाय. त्या वर्त्या मोगा खातीर हांव तुका अर्घ दिवन म्हणटा अर्घा तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या 40 आनी 8 दिसाच्या ह्या आयच्या दिसा भोव एक वर्ती भासोणी साम चॅप्टर 27 वर्स 10 पळा. साम चॅप्टर 27 वर्स 10. कित्याक दाविदाच्या किर्तनांत आमकां भोव अपूर्वाची भासोणी ते पळोवंक मेळटा. पळया आवय बापाय म्हाका सांगतीच जाल्यार, आवय बापाय म्हाका सांगतीच जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेता, सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. आवय बापाय इश्ट इवन तुज्या मोगाची एकच थालयेन जेवलेली, तुका आदार दिता म्हणून उबे रावलेली, तुज्या दोळांतली पुसता म्हणलेली, दोळांतली दुकां पुसून काडटा म्हणलेली, तुज्या सांगाता आपूण सदांच रावता म्हणली व्यक्ती तुका सांडीत जाल्यार आज सर्वेस्पर तुका वेंगेन घेता. दाविदाचो अनुभव पळया. भोव अपूर्व म्हणटा सर्वेस्पर तुका आनी म्हाका वेंगेन घेता. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज सर्वेस्पराच्या मोगाचो अनुभव आमी करूंक जाय. संवसारी मोगाचो अनुभव कन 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 थकोन गेले हांव, थकले हांव. एक व्यक्ती म्हणटालो गे पयर भायल्या गांवांत आसतना ब्रदर आमी एका सांगाता आसली, आमच्या मदीं इतलो माया मोग आसलो की, आमचो इतलो भरोसो आसलो की आमी कितें आमच्या जिवितांत कितें जाल्यार आमी पळयनातले. आमची कुटुंबां आनी ताची कुटुंबां एकच जावन आसली. आमी केदाळे विंगड म्हणून चिंतूंक ना, कारण रीण पयशे आमच्या मदें आयले, विंगडपण जालें, दुस्मानकाय आयली. आज आमी एकामेकाचें तोंड पळयना, एकच भशेन आमी जेवल्या. हर एक फंक्शनाच्या वेळार एक फावटी तांगेर एक फावटी आमगेर. जाल्यार आज तो मोग ना. सुमार वर्सां युएंत जावं फरो दुबयंत आमी जेन्ना मेळ्ळ्या सुमार 15-18 वर्सां कुटुंबाचे चड आमी एकामेका मोगान आसल्या. एक सिंपल कारणा खातीर डिवायड, विंगडपण. आज तूं कोणी, हांव कोणी. आज हांव तुका वळखना. कितल्याय फावटी आमच्या जिवितांत असली गडिता घडते आसात, आमच्या कुटुंबान घडते आसात. थोड्या फावटी भुरग्यां मदें आनी आवय बापाय मदेंच हांव तुका वळखना. म्हज्या मोगाचे भाव भयणां मदें आमी वळखना. रक्त संबंधाक आमी वळखना. आवयक भुरगीं वळखनात, भुरगीं आवय बापायक वळखना. आज उतार दाविदाचें किर्तन आमकां म्हणटा की पळया आवय बापाय म्हाका सांगतीच जाल्यार ती म्हाका विसरना जाल्यार सर्वेस्पर तुका आज वेंगेन घेता. कित्याक तुज्या आनी म्हज्या खातीर
आज बापान आपल्या पुताक धाडला आज तसो जेजू हरी तुका आरोन धरता वेंगेन घेता आसा आज मुच्या मगच्चनू ताच्या वेंगेंत रावली आमी ताच्या उबेंत रावली आमी ताच्या काकुतीते हजार जाल्ली आमी ताच्या दैविक हजारपणान आज आमी उपस्थित असते आमी ताच्या मोगात कितले आसाव कितले ताच्या मोगाचो अनुभव करून घेता आसाव एक बसोणी आमच्या मोतीत रिक्ता गी कितले जाणांची गणितां आयकता ब्रदर हांव सकाळी दनपरां सांजे तुझ्या मागण्या आयकता आसा जायते वर्ड ऑफ गॉड बरोवन दवरला हांव सदांच मागणी करता जाल्यार आमच्या भितरली थोडी गणितां आणखी विसरूंक आमकां जायना म्हज्या मोगाचें आज आयकता मात्र आज नियाळटा मात्र भितर आमच्या वेता गी भितर आमच्या परिवर्तन जाता आसा गी भितर कितें बदलावण घडता आसा गी भितर कितें म्हण एक चेंजीस जाता आसा गी आज देवाक ते जाय देवाक ते जाय तुवें परिवर्तन जावंक जाय आज तुका आनी म्हाका तो देव आपयता जाल्यार बदलावणे खातीर परिवर्तना खातीर मागीर तुवें मागचें कांयच गरज ना सगळे तो देव तुका प्रोवायड करता कित्याक तसो देव म्हणटा की सर्ग मुजे संसार मुजे ग्रेस्काय मुजे धन मुजे दिर्वे मुजे पैसे मुजे सगळे मुजे तुझे म्हणलें कांयच ना हालेलुया हालेलुया आमी सगळे मुजे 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 म्हणटा हे मुजे ते मुजे आस्त मुजे घर मुजे बदीक मुजे पैसे मुजे धन दिर्वे मुजे भांगार मुजे सगळे मुजे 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 देव म्हणटा तुझे म्हणलें कांयच ना पुता हे सगळे मुजे त्या खातीर आमी खंय आज वंदवन रावल्या प्रत्येक मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 पळया प्रत्येक जय तुझे काळे जय तुझे दिर्वे आसा थंय तुझे काळीज मुजे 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 म्हणून दिर्वे करून दोन घेतले जाल्यार ते तुका शाश्वत तुका पोंताक पावयना त्या खातीर आज करूंक जाय मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 सोदूंक जाय देवाचे रास थंय समाधान आसा कुशालकाय आसा बरेपण आसा आशिर्वाद आसा बेसांव आसा संतोष आसा समाधान आसा भलायकी आसा बेश्टे म्हणी आमी वाऱ्याक धरून चलचे न्ही वारें आमच्या हाताक मेळना त्या खातीर आज म्हज्या मोगाचें हे शनिवाराचे दिसा आमी नियाळ करता आसतना देव म्हणटा सगळे म्हजे पुता हे सगळे तुका दिवंक म्हाका साध्य आसा तर म्हज्या मोगाचें आज सगळे दिवंक साध्य आसल्या त्या देवाक आमी घट्ट धरूंक जाय न्ही गी आनी कोणीय तुका दिता म्हणल्यार म्हजे जायते आसा हांव तुका दिता म्हणल्यार थंय होंदवून रावना नाकात देव म्हणटा सगळे मुजे कोणेय तुका दिता म्हणल्यार जावं फुरो थंय शाश्वत न्ही आज सगळे मुजे लगे आसा हांव तुका दिता जाल्यार परतून तुका सांगून दाखयना परतून उडास करून हांवें दिला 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 म्हणिना हांव तो दितालो देव दिवंक विसरतलो देव परतून उडास काडिना तर म्हज्या मोगाचें थोडे दिवन सांगून दाखयतल्या ह्या संवसारांत चिपकोन रावचे की सगळे सर्वस्व दिवच्या परतून सांगिनासतना सांगून दाखयनासतना केंडी नासतना रावच्या देवा थंय आमी एक जावन रावचे की एक कडेन आमी नियाळ करया दोळे आमचे थांबया आमकां कोण जाय संवसार तात्कालिक वस्तू आनी कुशालकाय गी सर्ग ताणेर आसता संवसार ताणेर आसला आस्त ताणेर आसला बदीक ताणेर आसला पैशे ताचे ग्रेस्काय ताची भांगार ताचे रुपये ताचे वज्र ताचे सगळे ताचे तसलो देव आमकां जाय गी भलायकी ताची गुण सकत ताचे तो देवन येता मोतीचे समाधान ताचे तो वळोन येता तसलो देव आमकां जाय गी या बेश्टे म्हणी हांव आसा म्हणलो पुसल्याची उतरां आमकां गरज की उडास करया आनी गायनाद्वारे देवाक आज आमी अर्घा दिवया वाकण्या दिनवासिया आनी हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया काळी
काळजा दिनवा शिवोना सुम्या करगा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून मूर्त्या उपकार तासो बावड्या दुःखारी काळजा दिनवा शिवोना सुम्या करगा दिव्या ताच्या मोगा पासून वर्त्या उपकार तासो बावड्या दिसाक दीस तूं आमची सगळं घेताय विघ्ना अनवरांनी राखून व्हरताय सतानी तेंची उपकार दिताय जिविताचे वाटेन चलयताय दिसाक दीस तूं आमची जतन घेताय विघ्ना अनवरांनी राखून व्हरताय सतानी तेंची उपकार दिताय जिविताचे वाटेन चलयताय उपकारी काळजा शिवोना सोम्या करगा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून वर्त्या उपकार तासो बावड्या उपकारी काळजा दिनवा शिवोना सोम्या करगा दिव्या पासून ताच्या मोगा पासून वर्त्या उपकार तासो बावड्या प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी साक्ष दिवंक दिवंक आश येता. म्हजी भांगराची चेन भायर पडुल्ली ती खंय भायर पडुल्ली म्हणलें म्हाका उडास नासलें. हांव मस्त बेजारांत आशिल्लें. काजाराक गेल्लें हांव काजाराक भायर पडल्या घरा पडल्या म्हणल्यार गुर्तूनासलें उडासूच येनासलो. हांव ब्रदर प्रकाशाचे 3 वरांचे मागणे केदाळे 1.5 वर्सां आयकोन आसा. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक वॉयस मेसेज धाडलें. ताणें म्हाका देवाचें उतर धाडलें. तें उतर हांव रिपीट करनूच आसलें 2-3 दिसान कंटिन्यूस. काल 3 वरांच्या मागण्या वेळार हांवें तें आराधना वेळार मागलें मस्त. आनी मागीर अचानक म्हाका उडास आयलो की म्हज्या घरा भितर तें बेडा लागीं मेळ्ळी म्हाका चेन. येदो व्हडल्या म्हज्या जिवितांत केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हण. म्हजें नांव युजीन. हांव USA उलयतां. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. तें मेडिकल स्टुडंट. ताची फायनल एग्जाम मस्त कश्ट आशिल्ली आनी ताका मस्त बेन दिसतालें. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक सांगिल्लें आनी आज ताचें रिजल्ट आयलां आनी तें बरें मार्क्स कान पास जालां. देवान म्हाका केल्ल्या ह्या वर्त्या उपकाराक हांव ताचो काळजांत उपकार बावडटां. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या माथ्याचे केस मस्त झडटाले. आतां ते फाटी आयल्यात. आनी म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या घराचें पाकें रिपेर करूंक इन्शुरन्सान इन्कार केल्लें. हांवें देवा कडेन मागलें आनी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक सांगिल्लें. आतां इन्शुरन्सान पाकेचें पुरा काम केलां आनी पुरा पयशे दिल्यात. देवान म्हाका केल्ल्या वर्त्या उपकारा खातीर आनी मस्त 1000 दुसरे उपकार देवान म्हाका केल्यात. ह्या खातीर हांव ताचो काळजांत उपकार बावडटां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडटां. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, सदां सर्वतां. आमेन. पांच भासोनी आमी जणेकले उसारया आनी देवाक अर्घा दिवन हांगाच 2 टेस्टिमनी आयकुया. Psalm chapter 103 verse 13.
जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणा भियेतल्यांची दया करता. Psalm chapter 72 verse 12. कित्याक ताका उलो मारतेल्या गरीबांक, दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतलो. Psalm chapter 102 verse 17. निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो, तांच्या मागण्यांची तो बेपरवा करचो ना. Psalm chapter 107 verse 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळ्यो ताणें तुटयल्यो. Psalm chapter 34 verse 7. सर्वेस्परांक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. हे सकाळच्या वेळा देवाचो दूत आमकां आदाराक आसतलो आनी तोच आमकां राखून व्हरतलो. परत आमकां 2 टेस्टमनी परत आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव आज साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा, म्हाका PCOD आसले वरवीं कन्सीव जावचे प्रॉब्लम जाताले. त्या देखून भुरग्यांच्या देण्या खातीर आमी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घातलें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तें आमी डेली रिपीट करनासली हांव, आनी तशेंच हांव डेली मागणी पळोवन आसलें. आनी आतां हांव प्रेग्नेंट आसा. त्या देखून धन्या देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी तशेंच दुसरी साक्ष जावन आसा म्हजी मम्मीची. म्हजी मम्मीक फाटल्या सुमार वर्सां थावन ती एक न्हीद पडनातली. डॉक्टरान टॅबलेट दिल्यार बी ती एक न्हीद पडनातली. त्या देखून आमी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घातलें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तें म्हजी मम्मी डेली रिपीट करनासली आनी आतां ती एक न्हीद पडटा आनी तीन टॅबलेट खावचें बी सोडलें आसा. त्या देखून धन्या देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी तशेंच तिसरी साक्ष जावन आसा म्हजी मम्मीची. म्हजी मम्मीक आंग उलपात आसलेलें. त्या देखून आमी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घातलें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तें म्हजी मम्मी डेली रिपीट करनासली आनी आतां आंग उलपाचें गूण जाल्लें आसा आनी तिका तिच्या भलायकेंत मस्त बरेंपण लाभलें आसा. त्या देखून धन्या देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी तशेंच आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर देवाचो धाराळ आशिर्वाद वतो म्हूण मागतां. Praise the Lord. I wanted to give my testimony. I was much worried about my results, so I put a prayer request to Brother Prakash and his team. They gave me a word of God, Lamentation 3:57 and Isaiah 41:10. I repeated it daily. After few days my results came and I'm passed with good marks. I'm so blessed. Thank you Jesus. Love you Jesus. Adore you Jesus. दोळ्या आमच्या तंप्या हात तुमचे उक्ते दवरा. मोगाळ इश्टा जेजू, तुझ्या मोगान तुवें आमकां भरलाय आनी म्हणलाय पुता हे सगळे म्हजे. हॉस्पिटलांत कोण काम करता सगळे म्हजे. तुका मेडिसिन आज दिवंक म्हजे लागीं साध्य आसा. रिपोर्ट सगळे तयार कर, रेडी कर, नितळ रिपोर्ट दिवंक म्हजे लागीं साध्य आसा. सगळे म्हजे म्हजे म्हजे. आज तुझे म्हणले जिवीत म्हाका दी. हांव सगळे चलोवन व्हरता. हांव सगळे चलोवन व्हरता. हात तुजे उक्ते दवर. मोगाळा बापा सगळे तुझे जावन आसा. हांवें अस्कत किरकोळ बापा हांव पिड्यान पडला. पयशाची समस्या आसा, रिणार आसा, कश्टार आसा, घरदार ना, आज काम ना. कितले दीस जाले बायला गांवांत आमची भाव भयणी कश्टांत आसा. हांव त्या सुवातेर वेते आसा. हजारांनी लोक काम नासतना आसा. लाखांनी लोकांची रिणान बुडला. पयशे फसयला, दिल्ले पयशे दिना म्हणला. बापा सगळे तुझे बापा. आज कष्टांत निवार, दुखांतावन, अनवरांतावन, विघ्नांतावन अस्कत करून सुटकाला बे बापा. तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तच्या नांवान आशिर्वादा, बेसवा, कृपा आमकां प्राप्त कर.
बरी भलायकी आमकां फावो कर, मोतीचें समाधान आमकां फावो कर. बापा तुज्याच लागीं आमी लाल्योन मागता. आज तूं करतलोय बापा, करतलोय बापा, करतलोय बापा. रिपोर्टा वेट करनासा बापा, कामा खातीर वेट करनासा बापा. आमी कोणा पयशे दिलो तो दितलो म्हणून आमी राखून आसा बापा. बापा हे सगळं तुवेंच करीचे, तुवेंच करीचे. आमच्या घरान फुटाफट वळयला बापा, भुरगीं कश्टान आसात बापा, आमी पिडेन आसा बापा. बापा आमच्या कुटुंबांतले अस्कत काय कश्ट पयस कर बापा. बरी भलायकी आमच्या कुटुंबांतल्या संद्याक, मोतीचें समाधान आमच्या कुटुंबांतल्या संद्याक, आमचें घर, आमचें जागो, आस्त बदी हे सगळं तुवें आमकां दिलाय. तूंच आशिर्वाद कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मुखाचेर सगळें दितल्या देवा सांगता एक जाव रावा. तो केदीस तुमकां सांडिना आनी सोडिना. ह्याच ब्रेस्तारा म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार, पयलो ब्रेस्तार सुकाय नासतना प्रत्येक तरा पवित्र भरते खातीर, तरणाट्यां खातीर, युवा जाणां खातीर इस्काल चालू जावचेर आसा. सगळ्या भुरग्यां खातीर आमी मागतना पिडेसर विशेष मागणे हांव आनी दुसरे ह्याच जागत्या सुवातेर आसतले. दयाकान सुकाय नासतना 1.5 वरार त्या दिसा कावन्सिलींग आसतलो. कोणा येवंक जाय एका वरार या. 1 वरांतावन 6 वरां म्हणसर पवित्र सक्रामेंतचें आराधन, तशेंच 6:30 वरां मेस, 7 तावन परतून 9:15 पर्यंत विशेष भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर तेलवणी आनी मागणी आसतली. तो जेसू तुमकां जण एकल्या आशिर्वादीत करूं दी. फाल्यां फॅन्ताकॉस्ताचो परबेचो दीस जावन आसा. जण एकली मागा फाल्यां हे पवित्र दैवीक शक्तीन, दैवीक देणान, दैवीक फळान भरचे खातीर. आमेन. आशिर्वादाचो दीस तुमकां जण एकल्या फावो जावं दी. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मँगलोरतान उलयतां. म्हज्या पुताची साक्स दिवंक आशेता. म्हज्या पुताक पोटान दूख सुरू जाल्ली. पोटान दूख डॉक्टरा कडच्यान येताना डॉक्टरान सांगलें ब्लड टेस्ट करीचे आनी ब्लड टेस्ट करून रिपोर्ट KMCक धाडीचे म्हणून. ते वेळा हांवें डिवायन मर्सी प्रकाश ब्रदराच्या टिमाक पिटिशन धाडलें. अशें प्रॉब्लेम आसा, रिपोर्ट बरो येवंक. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. वर्ड ऑफ गॉड धाडटानंत रिपोर्ट आयलो जॉयंटीस जालां, इल्लें लिवराक टच जालां म्हूण. परतेक हांवें पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड परतेक धाडलें. ते दोनूय वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनासली. ताका एडमीट केलें. 2 दीस तो पोट टच करूंक दिनासलो डॉक्टराक. 3rd डे ताका मस्त बरेंपण आसलें. डॉक्टराक पोटाक बरें टच करूंक हें दमल्यारय ताका दूख नासली. मस्त बरेंपण जालें. तशें 4th डे ताका डिस्चार्ज केलें. इतलें व्हडल्या अजाप देवान फावो केल्ल्याक कर्जां धांवन आर्गां दिता. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. ह्या डिवायन मर्सी ग्रुपांतल्यान म्हाका जायतें बरेंपण लाभलां. हांव म्हाका जायतें बरेंपण लाभलां आनी विविध तरांच्या अडखळांतल्यान म्हाका सुटका मेळ्ळ्या. म्हज्या कुटुंबाच्या समस्यांतल्यान म्हाका सुटका मेळ्ळ्या. तशेंच म्हज्या शेजाऱ्याचे रगत वांगचे प्रॉब्लेम आसले, तातूंत ताका सुटका मेळ्ळा. आनी म्हज्या भुरग्याचे प्रॉब्लेम आसले, किडनींत सूज आसले, तातूंत सुटका मेळ्ळा. आनी म्हज्या काजाराच्या जिवांत जायते समस्या आसले, तातूंत संपूर्ण म्हाका सुटका मेळ्ळा. देखून देवाक हांव अर्घ दिता. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव काळजांत अर्घ दिता. आनी हांवें साक्स दिवंक घडयाळ केल्ल्या खातीर हांव जेजू लागीं माफ मागता. थँक्यू. प्रेज जीसस. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाळतान उलयतां. 8 म्हयन्यांतान म्हज्या पांयाची गांठ कठीण दूख आशिल्ली. मस्त वखद केलें, कांयच उणें पडना. डॉक्टरान म्हाका ऑपरेशन करचें म्हणलें. मस्त फोडाफोड आशिल्ली. राती न्हिदूंक जायनासलें, पांय फोल्ड करूंक जायनासलो. म्हाका म्हज्या भयणीन ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकूंक सांगलें. हांव मागणें आयकूंक आशिल्ली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव ते दीस सदांय सकाळीं तावन सांजचो सगळो दीस हांव रिपीट करतलीं.
पोर ब्रेस्तारा सकाळी मागणी ऐकताना ब्रदर प्रकाशान देवाचे उतार म्हळे तूं आसत म्हणताय जाल्यार उरती अद्भुतां तूं पळयतलोय ताच्या काकुळतीचेर पातये तो करतलोच केल्याशिवाय रावचो ना. हांव गळगळ्या रडली. बोब मारून हांवें म्हळें जेजू हांव सत म्हणटां तुका आसाद म्हणलें कितेंच ना तूं म्हाका गूण करतलोच म्हणून हांव रडली आनी तक्षण म्हजो पांय हळू हळू जालो. म्हाका कितेंय म्हज्या पांया भितर कितेंय जाता तें अनुभव जालो. हांवें पांय हालयलो, जोर हालयलो, फाटी मुखार केलो. म्हाका कांयच दुखोवंक ना. म्हजी दुखूच ना पयस जाली. आतां हांव सोमां चलोंक म्हाका जाता. हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां. आनी म्हाका मस्त गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम आसले. खालें केल्यारय पोटाक जायनासलें. पोट भरून येवचें, तोपचें. म्हाका मस्त कश्ट जाताले. ही मागणी आयकूंक सुरू केल्या उपरांत म्हाका आतां गॅस्ट्रिकाचे कांयच प्रॉब्लेम नात. हांव कालें खातां म्हाका जाता. आतां म्हाका गॅस्ट्रिकच ना. जेजूक जावं अर्गां होगळापण स्तुती. आनी आमचे खातीर रात दीस मागच्या ब्रदर प्रकाशा खातीर आनी ताच्या सांगात्यां खातीर हांव सदांच जेजू कडेन मागतां आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटां. देवाचें दर्याळ आशिर्वादां तांचेर मागतां. प्रत्येक जण ब्रदर प्रकाशाच्या आवय बापाय खातीर आनी ताच्या कुटुंबा खातीर हांव मागतां. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. I'm from Mangalore. I, along with my family, have been praying with Brother Prakash and his team since 2 years. I wish to thank Almighty God for all His blessings showered upon me and my family and for the prayers answered. The Bible verses have worked wonders in our family. God Almighty and Mother Mary are still showing their presence every single day in our lives. I thank God from the bottom of my heart for everything. Brother Prakash and team, forever grateful for teaching us to pray, understand God's word, and how to depend on our wonderful God alone, because He is the only way, the truth, and the life. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Bow down before you and glorify your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.